एक किंग आसा, जायते लोक जे आसा शिवाचेर उलयले की गोंयान जे आसा जायते शिव आसा म्हण, जायते जे वाघ आसा म्हण, गोंयान जे आसा एकूच जो आसा शिव आसा, आनी हो शिव जो आसा तो किंग आसता. किंगाचे बद्दल कोणेच उलोवना. डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आसा हो जो आसा गोंयचो जो आसा किंग जाल्ले कडेन आसा, आनी हो मुख्यमंत्री आसा. आनी जो मुख्यमंत्री आसा हो मुख्यमंत्री आसतना जे सगळी जे आसा लोकांची जे आसा काळजी करपाक लागला, ते जावं मायनॉरिटी जावं ते मेजॉरिटी जावं, आनी आपले कार्य करता आसतना हो जो राजा आसा गोंयचो हो जो आसा आयज सगळी गोंयची जी आसा प्रजेक गोंयची सगळे जनतेक जे आसा आपले वांगडा जे आसा घेवन तेंची उदरगती खातीर जो आसा काम करपाक लागले कडेन आसा. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज आमचे जे हाजीज जे आसा जे सावदी अरेबिया गेल्ले ते आयज ताका थँक्स म्हणपाक गेल्ले की आख्खे देशा भितर कोणें जे आसा फॅसिलिटीज प्रोवायड केल्या खंयचे स्टेटीन, म्हाका दिसता नंबर वनाचेर आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, जाका जे आसा आयज आमी जे आसा गोंयचो जो आसा किंग म्हणून मानता, गोंयचो जो आसा राजा म्हणून मानता, ताणें जे आसा प्रजाक जे आसा सगळें जस्टीस दिल्ले कडेन आसा. ताका लागून आमी सगळे जे आयज ताका देव बरें करूं म्हणून जे आसा येयल्ले चंबरान, आनी काम जें ताणें केलें तें काम जें आसा गोंयान म्हाका दिसता आनी देशान जें आसा खंयचेच जें आसा मुख्यमंत्रीन जें आसा काम करूं ना. तशेंच दुसरें जें आसा आमचे जे प्रोग्राम जावपाचे आसा, आमचे जेन्ना जुलूस जाता त्या जुलुसाक जे आसा ती फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाक जाय. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आसा आमकां आश्वासन दिलां की ह्या जुलुसाक प्रॉफेट मोहम्मदाचे जे आसा बर्थ एनिवर्सरीक जे जे फॅसिलिटीज सरकारा कडेच्यान जे आसा जाय ही सगळी फॅसिलिटीज गोंयचो सरकार जे आसा आमकां प्रोवायड करची. तशेंच आमचे गोंयचे राज्यसभाचे अध्यक्ष बाब सदानंद तनावडे आनी गोंयचे जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष हेणी जे आसा आमकां आश्वासन दिलां की जे जे फॅसिलिटीज जे आसा आमचे जे आसा हांकां लोकांक लागतले सगळे फॅसिलिटीज जे आसा दिवन आमचे सगळे फेस्टिवल जावं, आमचे कसलेय धार्मीक जे हें आसा तांकां जे आसा आमकां बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटीज जी आसा ते काम करतले म्हणून.